पहिले की आम्ही हे पुतळ्याची जी परिस्थिती असलेली त्या स्ट्रक्चराची ती सारखी पाड असलेली सगळं कोसळून गेल्ले. सो तुम्ही परत एकदा सारकें करपाचें पयला. तो कित्याक लागून उरलेलें आनी कशें तुमी करतले? शिवाजी महाराजाचो जो एक आमचो दैवत आसा तेजे खातीर म्हाकाय भावना खूब आसा आनी आमी सदांच प्रोग्रामां करीत आसता. पूण एक गोश्ट आशिल्ली की हे जो स्थापना केली 18 वर्सां पयलीं जन जागृती मंच म्हूण आशिल्लो तेणें हें सगळें परमिशन घेवन हांगा स्थापना केल्ली आनी हेका आतां 18 वर्सां जाल्ल्या कारणान मातशें तें डिटोरेट जाल्लें. सो खंय तरी म्हाका दिसलें हांवें जनजागृती मंच आनी भवानी स्पोर्ट्स क्लबाक सांगलें की अशें अशें आमी करून घेवया कित्याक आतां शिवजयंती येता. सो हेजे खातीर आमी हें रिपेर करपाचें केलें कित्याक फाटीं ताचो स्लॅब आशिल्लें तें पडलें. सो एंटायर तेन्ना कितें जालें की तेन्ना टॅक्नोलॉजी नाशिल्ली. आतां ग्रेनायट बी दसयता स्टीक करता तेन्ना शिमटाचे उदका मदीं घालून ताका स्टीक जाता उकलपा लागल्या वतान. सो हे सगळें ब्युटिफिकेशन पेंटींग करपाचो विशय जो आमी हातीन घेतला एक शिवप्रेमी म्हण आनी जे आमचे जनजागृती मंच आनी जय भवानी स्पोर्ट्स राष्ट्रीय जागृती मंच आनी आमचे जय भवानी स्पोर्ट्स क्लबाचे वांगडा आमी एक हांगा एक बरे शिवाजीचो पुतळो उबो करपाचो आसा व्हडलो. आपूण ताका कितें आतां हो जागो जो आसा हो एक्वायर केल्लो आपूण नांवार जावूं ना अजून पिडब्ल्यूच्या. सो जशें जसो जाता तशें आमचे विचार फुडें आसतले. इन द मीन टायम हो विचार करपाचो आशिल्लोच पयलीं पूण हो पुतळो व्हडलो करपाचो विशया भितर तो तशेंच उरलें. सो आज हे आमी रिपेर करून फुडें आमी जे शिवभक्ता जे 19-20 ह्या म्हयन्याचे शिवजयंती आसतली तांकां सगळ्या वेलकम करपाक हे आमी करता. आतां पळयलां की खुबशे तुमीच न्हू तुमी बी येतात आनी बाकीचे राजकारणी येता पूण तेणी केन्ना तुमकां अशें म्हणलेलें की पुतळ्याक अशें आपूण करया केन्ना रिपेर करया अशें केन्ना म्हणलेलें? म्हाका परतून जे आमचे जय भवानी स्पोर्ट्स क्लब ते परतून सांगताले तशेंच आमचे राष्ट्रीय जागृती मंच सांगताले. तितून भितर आनी कोणें कांय म्हणूं ना केन्ना. हे दोग जाण जर आमच्या फाटल्यान लागलेले एक बरो व्हडलो पुतळो करपाक. सो हेजे भितर हे करता करता आमी जेन्ना डॉक्युमेंट काडले ते अजुनूय पिडब्ल्यूची नांवां जावना. तो प्रोसेस चालू आसा. सो हेजे खातीर बाकीचे कोणें कितें करता येवन करता तें म्हाका नाका. पूण म्हाजे एक शिवभक्त म्हाका शिवाजी महाराजाची खुबश्यो गोश्टी जेणे आमचे स्वराज्या खातीर केले ते सगळे तत्वां भितर आमी सगळे आसा आनी तेजे तत्वां म्हाका दिसता आमी सगळे प्रिंसिपली एक्सेप्ट करता. आनी तेणे खुबश्यो गोश्टी आमच्या गोंयांत तशें महाराष्ट्रान बऱ्यो गोश्टी केल्या आनी तेजें नांव वर्ल्ड वायड आनी तेचे इंडिया भितर फेमस आसा. आनी हो पुतळ्या भितर हे जे ब्युटिफिकेशन करपाचें जे जनजागृती मंचान केल्लें तेन्ना हो जो आसा हो फुडें व्हरपाचें काम म्हाका दिसता आयचे तरणाटे पिढीन घेतला आनी वांगडा आमी विथ राष्ट्रीय जागृत दल आनी आमचो क्लब जो आसा जय भवानी तांच्या वांगडा मागीर फुडें अशें करपाचें विचार करतले. आतां येते मुखार आमकां व्हडलो पुतळो पळोवपाक मेळटला अशे विचार तेणी मांडला. तेणी ड्रॉइंगूय दिलां आनी सगळे मेळोन जे मंच आसा तसोच स्पोर्ट्स क्लब आसा स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लब आसा लोकांक वांगडा व्हरून फुडें जशें नांवार पिरियोडी जागा जाता तेन्ना पिरियोडीची एनर्जी घेवन करतले. इन द मीन टायम ते रिपेर करून दितले.